आतां हांगा जेन्ना JCB लावन जेन्ना हांगा जमीन खणली तेन्ना कळ्ळें की हांगासर पायपलायन लिकेज आहा म्हणून आनी बरीच लिकेज आहा पळय ती आनी ते पोंच्यान उदीक वयतालें रस्त्या पोंच्यान तेवटेन पावतालें तें आनी तेवटेन जें खणलां न्हू थंयसून ते फुडें सामकें ते सर्वीस रोडाक पावलेलें उदीक आहा. शेखरनाथ गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां वृंदावन हॉस्पिटल आदलें वृंदावन हॉस्पिटल आतां तें बंद आहा थंयसर हांव आहा हायवेक तेकोन. हांगासर हें दिसता आतां उदकाची पायपलायन हांगासर लिकेज आहा. अरे ये किसका काम चालू है? ये कौन सा काम चालू है? हाँ उदकाची पायपलायन. हें आतां घालता ते पायपलायन उदकाची आनी फोडला कोणी पायपलायन आतां? हां तो वयर गटर आहा न्हू. हां तो वयर गटर फुटला. गटराक फोडला म्हणजे गटर फुटला ते गटरासून उदक येता. गटराक उदीक येता फुटोंक ना. खंयसून वरसून येता म्हणजे तूं? वयरसून थंय. फाटल्यान दिसता तें. हा हा ओपन हें उदीक आतां गटराचें उदीक हें ना ना हय गटराचें उदक. हेजें न्हू PWCचें उदीक ना न्हू ना तें. ना माती काढले मागीर कळटलें. ना रे थंयसून येता. हें आतां दिसता पळय आतां उदीक खंयसून येता ह्या रोडाकसून उदीक येता पळय तेवटेनसून उदकाची पयलींची पायपलायन तेवटेन आहा आनी हो सांगतलो म्हाका की गटराचें उदीक म्हणून पयलीं हें गटराचें उदीक न्हू हें जाणा मरे कितें सर कितें गटर मेळा म्हणून थंयसून उदक येता. कितें? तेवटेनसून येता उदक. पायपलायन तेवटेनूच लिकेज आसतली. हें उदीक इतलें क्लीन उदीक आहा हें PWCचें उदीक आसतलें. तशेंच आतां पळय हांगासर हेंच्यांनी आतां जे JCB घातल्या उपरांत हांगासर खंय खंय पायपाय फुटलेलीं आहा लोकांची हें कनेक्शन आहा पळय अशें आहा तेवटेनसून येयलेलें आहा उदकाची पायपलायन म्हणजे कळटा कितें हेवटेन कनेक्शनां दिलेलें आहा हें मदीं आहा पळय तशेंच फुडें आहा. आतां हेंच्यांनी टेम्पररी ताका रब्बर बांदल्या. हें सारकें न्हू अशें खूब कडेन आमी पयलीं सुद्दां पळयलां अंडरग्रावंड केबलिंगवाल्यांचीं कामां अशें रब्बर बांदप आनी वचप आनी मागीर तेजे वरसून माती घालप डांबर घालप मागीर रस्तो करप मागीर परतें लिकेज जाता तें मागीर परतो रस्तो खणटात. ते पयलेच तेंच्यांनी करूंक जाय न्हू. आनी दुसरें PWDन हांगासर PWDचे कोणूच दिसनात. आतां हे आहात ते तुमी कोण JCB वाले? आमी JCB. तुमी कॉन्ट्रॅक्टर तुमी कॉन्ट्रॅक्टर मनीस. हे आतां कॉन्ट्रॅक्टराचे मनीस आहात कितें हांगा PWDचे तांकां सांगपाक कोण तर जाय बाबा हांगा पायपलायनी आहा खंयसून येयल्या सांबाळून करा कितें करा तेंचे कोणूच नासतात. हें आतां उदीक खंय पावलेलें आहा सकयल पावला सामकें त्या रोडाक पावला. नांव कितें तुजें? विनायक नागवेकर. आतां हें तुमच्या दारान आतां जें उदक लिकेज जाता न्हू हें केन्नाय जाता हें कालच्यान जावपाक लागलें. कालच्यान जाता. हें काल आतां खणला. उदकाची पायपलायन तेवटेनूच आहा न्हू त्या तेवटेन सायडीक आसा. त्या रोडाक आहा. हय. म्हणल्यार हो म्हाका म्हणलो JCB वालो म्हणालो पयलीं गटराचें उदीक. ना मागीर तुमकां गटराचें न्ही उदक नळाचें नळाचें. पायपलायन आसा हितून म्हणजे आनी ते हय फुडें तांकां लिकेज- सांगलें डिपार्टमेंटाक आफय आनी ते सारकें करून घ्या म्हणून. हय ना म्हणटा ते हेजें उदक खंय तें गटराचें उदक खंय गटराचें उदीक न्हू तें. ना. आनी दुसरें आतां तें पायप फुटला न्हू तें हय हय तेंच्यानी आतां रब्बर बांदलें रब्बर बांदल्या. मागीर ते फुडें त्रास न्हू ते हय ते टेम्पररी करून वयतात. बरें तेच. आनी PWD हांगासर म्हाका कोणूच दिसना. कोण ना ते तांकां सांगलें तांकां आफय न्ही हें कर म्हणटा हें तुमी पायप घालून पुरच्या पयलीं म्हणलें हें पयलीं ते सोदात म्हणलें कित्याक खंयचें उदक आनी कितें तें कित्याक हांगासर PWDचे हेंच्यांनी फुड्यान रावन तांकां इंस्ट्रक्शन दिवंक जाय दिवंक आसलें जाय दिवंक सांगूंक हे जाय. JCB वाले तांकां कांय खबर ना खबर ना. कित्याक काल तांच्यांनी परवरी मेन पायपलायन फोडल्या न्हू हय इलेक्ट्रिसिटीचे अंडरग्रावंड केबलिंग वाल्यान. हय हय हेच्या पयलीं तर म्हापश्यान खूब कडेन आमी पळयलां अंडरग्रावंड केबलिंग खूब कडेन पायपलायन फोडल्या आनी अशें रब्बर बांदताना वयतात. तर वयतात आनी मागीर कितें जाता न्हू रस्तो केल्या उपरांत ते परते उदीक येता. वयता हय परत येता हय. आनी अशेंच करून वयतात आनी ते सगळे सकयल मेरेन उदक पावला पळय सगळें हें अशें व्हांवता तें हय सकयल पावला सकयल आयस्क्रीम मेरेन पावला पावला, ते पळयलां मेरेन आमी थंय. आनी तशें आतां आमचे फुडें आतां ह्या वॉर्डाची कावन्सिलरूय आयिल्लेले आहा तिणें लक्ष घातलें हितूर. आतां हांगासर PWD इंजिनियरान सांगलां आपूण मनीस धाडटा म्हणून आनी लक्ष दिता म्हणून हेच्या पयलीं लक्ष दिवंक जाय हांगासर. मॅडम कितें म्हणटा तूं? Yeah, this water was there was a leakage from it last night onwards. It was overflowing, so I told the concerned people to come and get it done. And I asked, it is the main pipeline from the other side. This pipeline must have been broken for quite a long time. Nobody was aware of it, but now we came to know it is a water pipeline. So there should be somebody coming and repairing it, because no linemen are over here. The PWD people should be over here when they are doing their work and all. Okay. Yeah. थँक्यू मॅडम. ते सायडीन कोण रावता गॅरेजीची गाडी तशेंच आमी हांगा पळयता म्हाजी डेलीची वाट हांगासर रस्त्यार गाडयो पार्क केल्यो आसता आनी सामक्यो डेंजरस हितूर आहा. तश्यो आतां पळय थोड्यो फिक्स पार्किंग म्हणजे ही आतां हांगाच आहा कित्याक
कट हांगात आहा म्हणून सगळी धूळ खाल्लेली आहा. हेज्या फुडें टर्न आहा, टर्नाचेर गाडयो पार्क केल्ल्यो आसतात 4 व्हिलर दीस रात हांगासर. आनी आतां न्ही हो रस्तो खणलेलो आहा न्हू आनीक डेंजरस जाला आनी गाडयो त्या टर्नार पार्क केल्ल्योच आहात. Over here. मॅडम हेजे कितें म्हणटा तुमी हेज्यो गाडयो पार्क केल्ल्यो आसतात पळय Yeah, हांगा? over here there are 2 garages in this area, and I have been complaining to them to remove the vehicles, but they have not listened. They are saying all other vehicles are there. So I went to the PI to tell this, but PI said give a letter and then he will do the needful with all this. But still nobody is listening over here. Over there one and next to Rundavan, all the garages are parking their vehicles on the road, and they occupy the full place. And many of us residents over here miss to meet a very major accidents. So requesting the traffic police to come and just take all the vehicles, tow away the vehicles from here. मॅडम कितें म्हणटा तुमी हेजे पार्किंग करतात पळय हेजे? ते हांव हांगा रावता न्हू आमचें घर आसा केन्ना आनी हे आतां रॉंग सायड जाल्या ते सायडीक हय, वचोंक मेळना. वचोंक मेळना. तो आमी जेन्ना भुरग्यांक बी पावोंक वयता न्हू केन्ना केन्ना आमकां मिस जाता एक्सिडंट जावपाक. फास्ट येता गाडयो ते प्रॉब्लम जाला आमकां. ती गाडयो मातशे काडूंक जाय तेंच्यांनी. आनी टर्नाचेर आहा न्हू त्यो हय. टर्नाचेर सामके डेंजरस आनी आमी गेटी भायर येता तेन्ना प्रॉब्लम जाता दिसती पडना गाडयो येतात त्यो हे येतात, सायडीन. थँक्यू. हे आतां हांगा तुज्या दारान पळय आतां एक पार्क केलेले आहा पळय हय. हेका आतां म्हाका दिसता खूब म्हयने जाले 2 महिने झाले दिसता आता 2 महिने झाले हांगासरूच पार्किंग करूंक वयतालो. आनी हो टर्न आहा टर्न आसा हय. आमकांय मागीर त्रास जाता गाडी म्हाका भितर घेवपाक बी अशी टर्न मारून. आनी आतां पळय हें काम चालू आहा न्हू रस्तो खणलेलो आहा ताका लागून आतां ह्यो गाडयो काडपाक आनी मुश्कील जालें कित्याक हांगा मुश्कील कोणूच जालें, ना हांगा जावं पळय एका गाडयेक कोणूच ना. हरशीं ट्रॅफीक पुलीस एवढे भोंवतात न्हू तेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवन तेंच्यांनी हें करूंक जाय कित्याक खूब कडेन पळयता हांव आतां येवन धुल्यार सुद्दां रोडाक गाडयो अश्यो पार्क केलेल्यो आहात न्हू ताका लागून खूब त्रास जाता. आनी हांगा जाल्यार सामकें डेंजर जाला आतां हो रोड इतलो बिजी जाला आतां हो. हे आनी अशें टर्न आहा सामकें डेंजरस टर्न जेन्ना फुडल्यान येता ताका कांयच कळना हेवटेनसून कोण येता तो हे पळय हे आतां हांगासर आनी आतां कितले म्हयने जाले हांव नको विनायक हांगा हेका ह्यो सुद्दां गाडयो तशेंच पार्क केलेले आहात. हेजेर कितें म्हणटा तूं? 5-7-8 महिने झाले No, no, Okay, it's हाँ. more than a year. This is happening over here, and the garage themselves have parked all the vehicles over here. They have. It is given by on rent by the wedding planner, and their cars are over here, and this is a garage, and they are not listening. We have informed them, but no, they are not doing. They are not taking any action on it. तशेंच मॅडम न्हू हेज्या फाटल्यान सुद्दां ती कार पावोंक ना थंयसर सुद्दां गाडयो पार्क केल्यो आसा सांजचे मागीर इवनिंग टायम फाटल्यान सुद्दां. बंद करो. पाणी हे रिपेअर करून दिता. अरे बाबा पाणी रिपेअर करून दिता. हे पाणी हुंच्यान हे पळय अशें तेवटेनसून येता तेवटेनसून. गटर फोडल्या उपरांत उदक गेला. आतां हें उदीक कसलें तें अजून कांय कळना हें कसलें उदीक तें जो पर्यंत तेवटेन खणून पळयना तो पर्यंत कळना हें की गटराचें उदीक काय PWD उदीक तें कित्याक वास हो कांय ना दिसता क्लीन उदीक. हांगासर काम चालू आहा हेंचें PWDचें पायप घालपाक दुसरें नवी पायपलायन घालपाक आनी पयलींची पायपलायन त्या सायडीक आहा थंयसून उदीक येता आनी हें हांगा तांकां आतां गटर मेळ्ळा रस्त्या पोंदचें गटर थंयसून उदीक येता हें कितें तें आतां लोक म्हणटा हें नळाचें उदीक तरी तें कन्फर्म जावंक जाय कसलें उदीक तें. मेलून कितें म्हणटा कसलें उदीक आसतलें म्हणटा तुवें? कळना ना. वन पाईप इज ब्रोकन or some kind of water which is sweeping out from I cannot say tell you technically. हांगासून उदीक येता हेज्या रस्त्या पोंदसून जें उदीक येता आतां चॅक करपाक लागून आतां हेवटेन पायपलायन आहा ह्या सायडीक पयलींची पायपलायन आहा आतां थंय तांकां चॅक करचें पडटलें खणून. आतां तेंच्यांनी खणपाची तयारी केला कित्याक तेंच्या कडेन JCB बी आहा PWD कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटालो आतां करता पूण म्हणल्यार आतां ही पळय ही जी आतां हांगा जर पार्किंग केलेली आहा एकाच जाग्यार आहा कितलेच म्हयने जाले ताका लागून तांकां आतां हांगासर त्रास जाता. पळय ही अशोक लेलंड GH 07 F317 म्हणून हांगा पार्क आहा आनी हांगासर ते आतां चॅक करूंक सोदतात हांगासरचे स्ट्रेट लायनीचेर हें करपाक खणून की हांगासर पायपलायन लिकेज जाल्या ते गटराचें उदीक काय PWD उदीक तें अजून पर्यंत कळना म्हणल्यार उदीक क्लीन येता चड करून ते PWDचेच खंय दिसता सगळे तेंच सांगतात. म्हणजे हे अशें जेन्ना फिक्स पार्किंग जाता तेन्ना खूब कडेन आमी पळयला रस्ते सुद्दां करतना आमी त्या दिसा आनी एक रस्तो करतालो हांगासर आमच्या जवेरी कॉलेज रोडाक तेन्ना एक गाडी थंय पार्क केली आसली कशीच काडूंक ना ताका लागून तितलो कुडको तांकां सोडचो पडलो रस्तो तसोच दवरचो पडलो आनी हें तशेंच जालां खूब कडेन अशें आसता
हेजे टायम टू टायम म्युन्सिपाल्टी जावं ट्रॅफीक पुलीस जावं हेंच्यांनी कितें तर करूंक जाय. ह्यो ज्यो गाडयो आसतात रस्त्याचेर अशें दवरलेल्यो आसतात एबंडन व्हेकल त्यो काडूंक जाय हेंच्यांनी आनी कितें तर करूंक जाय. म्हळ्यार कांयच करिना, कोणाकूच पडलेलें ना, कांयच करिनात. आतां हांगा जेन्ना JCB लावन जेन्ना हांगा जमीन खणली तेन्ना कळ्ळें की हांगासर पायपलायन लिकेज आहा म्हणून आनी बरीच लिकेज आहा पळय ती आनी ते पोंच्यान उदीक वयतालें रस्त्या पोंच्यान तेवटेन पावताले ते आनी तेवटेन जे खणला न्हू थंयसून ते फुडें सामके ते सर्वीस रोडाक पावलेलें उदीक आहा. आनी हांगासर प्रॉब्लम जालो, टायम गेलो, चड टायम गेलो. हेका लागून ह्यो हांगा अश्यो पार्क केलेल्यो आहा फिक्स पार्किंग. एकलो म्हाका ते विचारता फिक्स पार्किंग म्हणजे कितें? फिक्स पार्किंग म्हणजे पळय हें एकाच जाग्यार दवरतात ते न्हू, हें फिक्स पार्किंग. आनी कळटा हेजी धूळ लायलेली हेजेर ही आतां धुकलून फाटीं काडपाकूय तांकां त्रास जालो. अशीं मागीर कामां उरता. आत्तां उलयलां हांव की रस्त्याचेर गाडयो पार्क करतात तेन्ना रस्ते आतां करूंक मेळना. हे लोक गाडयो काडिनात, मागीर ते तितलोच सोडटात आनी रस्तो करतात. हेजेर कितें तर करा. म्हापसा म्युन्सिपाल्टी ट्रॅफीक डिपार्टमेंट ह्यो ज्यो गाडयो दवरलेल्यो आहा रस्त्याचेर तांकां कितें तर करा दाखयता. आतां कितले त्रास जाले पळय. म्हाकाच जाले हांगा आतां 3 वरां जालीं हांगासर उबो आतां हांव रावला पळोवपाक केन्ना रिजल्ट मेळटलो तो. कित्याक आमी जेन्ना आमकां कोणी सांगलें की उदकाची पायपलायन लिकेज आहा म्हणून हांव येयलो पळयता जाल्यार सारकें सकलचें आयस्क्रीम पार्लर आहा थंयसर उदीक पावलां आनी ह्या खळयेंतून उदीक येवंक लागलें. हांवें विचारलें JCB वाल्याक तेन्ना तो म्हणलो हें गटराचें उदीक. तेणें आमकां हें दाखयलें हांगासर कॉन्सोलर येयलेली हांगासली वॉर्ड नंबर 3 कॉन्सोलर. अशें येतालें उदीक. म्हाका म्हणून गटराचें म्हणून मागीर डावट नाका म्हणून आतां लास्ट तेंच्यांनी PWD हांगा खणलेलें आहा पळयत जाल्यार हांगासर पायपलायन लिकेज आहा रस्त्या सायडीक. आतां हें हेंच्यांनी खणूंक ना. पयलीं आमी हेंकां दोशी धरताले. हे जे आतां हेजें काम चालू आहा पायपां घालपाची PWDची तेंचे कडेन कांय फुटोंक ना ते पायप. कित्याक पायप हांगा पयलींच फुटलेलें आहा आनी केन्ना फुटला ते पायप खबर ना. म्हळ्यार पोंच्यान उदीक येतालें. हेका कितले म्हयने जाले आसतले. कितें म्हणलें तूं हेका कितले म्हयने जाले आसतले म्हणलें उदीक पोंच्यान वयता आसतलें. Many years, many 1-2 years at least it's happening. पोंच्यान वयता आसतलें. Yeah. आतां तें आमकां हांगासर कळ्ळें हेंच्यांनी खणलें म्हणून कळ्ळें तें कितें. हें आतां जें आतां उदीक येता तें पळय अशें हांगा गटर आहा. कितें पयलीं तो म्हाका म्हणटालो तो JCB वालो की हें गटराचें उदीक म्हणून. म्हणल्यार गटराचें उदीक न्हू तें उदकाची पायपलायनूच थंय लिकेज आहा. अशें खूब कडेन म्हापशान पायपलायन लिकेज आहा रस्त्या पसून त्यो कळनात. पोंच्यान उदीक वयता आनी लोकांक उदीक मेळना. अशें उदीक कितलें हें उदीक अशें वेस्ट जाता हें पोंच्यान वचोन. हांगा खणलें म्हणून कळ्ळें की हें उदीक हांगासून वयता म्हणून लिकेज आहा म्हणून. उमेश कितें म्हणटा तूं हेजें? सारकें जावंक ना हें बांदलें पळय तेका. ना तें आतां करता म्हणटात ते आतां तें JCB लागल्या खंय तांकां. सगळ्याक हांवें उदीक सगळ्याक वता म्हापशान आनी सगळें पोंच्यातल्यान वता तें कळना. पोंच्यातल्यान तूं सांगता तें सारकें पोंच्यातल्यान उदीक वयता आनी तें खबर ना कोणाकूच कशें वयता तें सगळें पळोवंक जाय चॅक करूंक जाय. आतां हें सुद्दां कितें जालें हें हांगासर कळोंक लागलें लागता तेंच्यांनी चॅक करूंक जाय तें आनी तें सगळें काम करून सारकें परमनंट काम करून घेवंक जाय. टेम्पररी परत जायत रावतले तशें. हें टेम्पररी करतात मरे रबर बांदतात मरे ताका आनी मागीर तें परतें उदीक वयता पोंच्यान. टेम्पररी तेजे वयर रस्तो जाता आनी केन्ना केन्ना वयर येता केन्ना केन्ना कळना तें. आतां हेंच पळय न्हू हें कळनासलें. हें केन्नाच्यान आतां हेका कितलेशेच म्हयने जाले आसतले वर्सूय जावंक शकता. हें अशें थंयसर लिकेज आहा उदीकचें आनी हें पोंच्यान पिटर जाता आनी पोंदाक जे हांगासून जे अशें गटर आहा न्हू त्या गटरांसून ते अशें वयताले स्ट्रेट. ह्या गटरांसून ते अशें वयताले हेवटेन. आं आतां ती पायपां आहा न्हू ती फुटलेली आहा न्हू. आतां हें उदीक वाडलें न्हू. ही आमची आदली पायपलायन हांगासर. अशें जाता हांगासर आमच्या हांगासर उदकाची पायपलायनी ज्यो आहात खूब कडेन पोरण्यो जाल्लेल्यो आहा. खूब वर्सां जालीं पायपलायनीक. अर्दे वयर जमनीन वयता ते चालूच उरता चालूच म्हणजे हे पळय थंय जेन्ना ते ओपन केले सायडीक तेन्ना हांगा कसो प्रेशर वाडलो पळय. उदीक सगळें आतां रस्त्यार येता पोंच्यान येता खळयेनसून ज्या जी पायपां घातल्या त्या पायपांतून उदीक अशें येता हांगासर.